मोगाचनो आता आम्ही ही कुर्साची वाट सुरू करताना दोन संगती आमच्या डोळ्या मुखार दवरया. पहिले जेसूचे प्रतिरूप देवा बापाच्या मोगाचे उगडापण. जेसूचे वळवळे कष्ट मरण ताच्या मोगाच्या गुंडायाची साक्ष. कितेंस ताणें पाटीन दवरी नासताना आमच्या मोगा पासत केल्लें बलिदान. दुसऱ्यान दवरया आमी आमकांस जेजूक जिवशी मारूंक बोबोगलच्या लोकाच्या जमयांत मोगाक मोग पाटी दिवच्या बदलाक ताका विकृत करूंक आमी तयार नावगी. आता आमी सोम्यासो ताळो आयकूंक तयार आसां तर जेजू आमकां सांगता ये आनी म्हजो पाटलाव कर. जेजूचो पाटलाव संपूर्ण तरान केल्ली व्यक्ती जावन आसा मरी. ती एकली मात्र आमकां वाट दाखयतली. पयलेंच तेसांव जेजूक मरणाचें फर्माण दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भगेवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संसार. जेजू हांगासर आपल्या मौनपणान जिबेन जाता त्या हरेका पातकांक फारीकपण दिता. मरणाचे फरमान दिताना तो मौन, ताका धरताना मौन, ताजी खेळकुळां करताना मौन, मौनपणी आपले मिसांव जारी करता. पिलाताच्या सवालांक मात्र तो जवाब दिता, पूण ते आपल्या बापाचे महिमेक. मागणे मोगळा जेजू, सक्तांनी म्हाका सांडून गेल्ल्या वेळार, गरजेक पडनासलो म्हूण लेखल्या वेळार तुजेर हांव दिश्ट लायतां. म्हज्या सैमाचे अस्कतकाये वरवीं जिबेन हांवें आदारली सर पातकां बोक्षी. मौनपणाचे मोल हांवें शिकाशें कर. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, कंसे गाय मुझा काळजार, कुर्सार मेल्या जेजूचे. तुरेंच तेसांव जेजू कुशेन कुर्साक खांद दिता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भगेवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संसार. सडकन मुनीस आपले कष्ट सुकोवन सुलाबायेचे जीवन जियोंक आपली सकत आनी पैशे करचिता आनी मुखार कितें येवचे आसा म्हणले नेना जाता. पूण जेजूक सर्व कळीत आसले जाल्यारय कुशेन मुखार सरता आनी कुर्साक कुर्साच्या मरणाक वेंग मारता. मागणे मोगळा जेजू, इश्टांनी म्हाका सांडून गेल्ल्या वेळार म्हजे कुडींतलें त्राण उणें जावन हेरांची म्हाका गरज पडटाना निराशी जावंक सोडिनाका. हांवें हेरां थंय दवरली पातयेणी म्हाकाच विकृत करूंक पावली तरी तुजेर दिश्ट घालन फारीकपणा बदलाक बोक्सूंक शिकय. म्हजे तांके वरते वोजे तूं केदींगस वावूंक म्हाका दिनाय म्हण पातयेशें कर. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचेय गाय मुझ्या काळजार, कुर्सार मेल्या जेजूचे. तिसरेंच तेसांव जेजू पयले पावटी कुर्सा पोंदाक पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भगेवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संसार. संवसारांत खंयचोय मनीस चलताना पडाना म्हणूंक जायना. आपले संवसारी जिणेंत जावं आत्मीक संगतींनी जावं पडल्लो मनीस उठोवन वयर सोडूंक प्रयत्न करीत जाल्यार मात्र वयल्या पावंडांक सोडूंक शकता. तर तूं पडलाय तर खंत करिनाका, उठ आनी जेजूचेर दिश्ट घाल. पेद्रूक बोक्षिल्ले परी तुकाय तुजो सोडवणदार बोक्षितलो. मागणे मोगळा जेजू, म्हाका कालत्यापणाचो शेगणू
तू मुझ्या पोडण्या मुखांत शिकयताय, पाताक तूं कांटाळताय, पूण पातक्यांक तूं द्वेषिनाय, बगार पोटलोन धरन बोक्सूंक तयार आसाय. तीन पावटी तुका नेगार केल्ल्या पेद्रुकूस तुवें तुजो प्रतिनिधी जावन नेमक केलोय. हांव संवयच्या पातकांत पडिल्ल्या वेळार लज्जेन थंयसर रावूंक ओडणी येताना तुमचो म्हजो आदार जा. सोम्या काकूत आमची कर, सोम्या काकूत आमची कर, सदैव माये मागता उपकार, कंसय गाय मुझ्या काळजार, कुरसार मेल्ल्या जेजूचे. सोवतेंच तेसांव जेजू पळयता आपले आवयक. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव येसुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. आवय जावन आसा एक मोलादीक दिर्बें ह्या संवसारांत. आवय जावन आसा निस्वार्थपणाचे, त्यागाचे एक प्रतिरूप. जेजून आपले आवयक संपूर्ण तरान गौरव आनी मान दिलो. काना शहरांतल्या काजारा वेळी आवयच्या उतरांक ताणें मान दिलो. 30 वर्सां पर्यंत विदेयपूत जावन तो रावलो. मागणे मोगळा जेजू, तुजे आवयक हांवें मान करताना म्हजे आवयक फावो तें स्थान दितलो. अशिकपी नित्राणी तोंडार मिरयो पडिल्ली म्हजी आवय म्हज्या घरांत अपूर्व दिर्वे म्हणून लेखतलो. तिचे उतर प्रायाचे दीस तिका समाधानाचे जायशे प्रयत्न करतलो. सोम्या काकूत आमची कर, सोम्या काकूत आमची कर, सदैव माये मागता उपकार, खंयसय गाय म्हज्या काळजार, कुरसार मेल्ल्या जेजूचे. 5वें तेसांव जेजूक सिरेनासो सिमांव कुरीस वोवंक कुमो करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. सगळो संवसार वावयल्या जेजूक कुरीस जड मारलो गी. देवाचे राज विस्तारांच्या कामांत सक्तानी हाता हाती काम करी जाय म्हणून जेजू शिकयता. मागणे मोगळा जेजू, तुजी देणी वांटोवन घेवंक आनी हेरांच्या देण्यांक प्रोत्साह दिवंक हांव बारीस सवकास. वांटोवन घेवंक म्हजे स्वार्थपण म्हाका सोडिना. सिमांची सेवा तुवें उपकारी मनान स्विकार केली. उणेपण बोगच्या बदलाक भोवसू दादोशी जालोय. हो शेगूण हांवूय आदारशे कुमो कर. सोम्या काकूत आमची कर, सोम्या काकूत आमची कर, सदैव माये मागता उपकार, कंसय गाय मुझ्या काळजार, कुसार मेल्ल्या जेजूचे. 6वें तेसांव वेरोनिका जेजूचे मुकामळ पुस्ता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव येसुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. एक धैराधीक जुदेव स्त्री, समाज आनी जुदेव लोक तिका खेणतीत म्हणलें भियेनासतना मुखार सरता. दक्षिणेन ती पाटी सराना, बगार एकल्याच्या बरेपणा खातीर ती आपल्या नावाक कळंग हाडूंक भियेना. आज वेरोनिका आमकां सांगता, दक्षिण सांडा आनी अंतस्करणाच्या ताळ्याक पाळो दिया आनी सारखें आसलें करा. मागणे मोगळा जेजू, तुवें म्हळ्यार मनशाक तूं भियेनाका. तुजे कुडीचो जीव काडलो तरी तुजो आत्मीक जीव कोणाच्यांच काडूंक जावचें ना. तर कित्याक हांवें समाजीक भियेजय? कित्याक हांवें मनशाचे दक्षिणेक बली जायजय? आमी वेरोनिका बरी वांजेलाची सतां धैरान पासारिशे तूं आमकां धैरान बर. सोम्या
काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार. कंसई गाई मुझा काळजार. कुसार मेल्या जेजूचे. सातवें तेसांव. जेजू दुसरे पावटी कुर्सा पोंदाक पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. दिसा मदें घडच्यो सबार संगती आमकां सवयच्यो जाल्यात. आमकां अर्थ नातल्या बरी दिसतात. आमकां हर एक घडीत एक बापाच्या मोगाचें देणें म्हूण आमी वळखून घेवच्याक तूं सलवा लायतरी वोडणे. तुजी सलवण तूं कशी घेताय म्हणलें अदीक गरजेचें. मागणें मोगळा जेजू, तुजे दिश्टीन खंयचीय वस्त हलकी वा उंची न्हय. माफ कर जेजू, हांवें हेरांतय थर केल्ल्याक. साक्रामेंत हांवें सवयचें कर्न घेतिल्ल्याक. म्हजे बोवारी आसल्ल्यांच्या अभिप्रायांक गौरव दिनासल्ल्याक आनी म्हज्या अभिप्राया प्रमाणे हेरांक चलयल्ल्याक. म्हज्या सांगात्यां कडे हांवें मोगान आनी गौरवान सलाशें कर. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार. कंसय गाय म्हज्या काळजार. कुर्सार मेल्या जेजूचे. आठवें तेसांव. जेजू जेरुजलेच्या स्त्रियांक बुजयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजूची स्थिती पळोवन रडतल्या स्त्रियांक जेजू बुजयता. हर एकलो मनीस आपल्या सांगात्या थावन बुजावणेक आशेता. आपल्या कश्टांत हेरांक बुजावण दितेले बारीस थोडे. ह्या दिसांनी कश्यो आवयो आपल्या भुरग्यां खातीर रुदान करतात म्हूण आमी पळयतांव. भुरग्यांच्या बरेपणा खातीर खरसूंक आवयांक वेळ ना. भुरग्यांक आवयांची बोळख ना. मागणें मोगळा जेजू, तुजी उतरां सत जावंक पावल्यांत. आवयो आपल्या भुरग्यां खातीर रडटात. रडून बसच्या बदलाक कार्याक देवंक कुमोक कर. हो संसार मोगाचें बिडार जावंक जबाबदारे बरीत आवयांची आवश्यकता आसा. आवयांनी मोरयेची देख घेवन घर सांबाळूंक प्रेरण दी. सोम्या काकूळ तामची कर. सोम्या काकूळ तामची कर. सदैव माये मागता उपकार. कंसय गाय म्हज्या काळजार. कुसार मेल्या जेजूचे. नवें तेसांव. जेजू तिसरे पावटी कुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. कलवारीचे वाटेर एका मनजाती बरी जेजूक वोण व्हरतात. गर्वाच्या पातकाक शेलियेचे फारीकपण. हंकारी मनीस आपली खुशी जारी करता. कोणाकच बागवंक तो तयार ना. पूण जेजू ह्या तिसऱ्या पोरण्यांत आमकां सादेपण शिकयता. मागणें मोगळा जेजू, तुज्या पोरण्या वरवीं म्हाका तूं लिसांव शिकयताय. हंकार मनशाच्या पोरण्याक कारण जाता. शिकय सोम्या म्हाका सादेपण खालतेपण. मोरी सादी देखून तुवें तिका उंच उबारलाय. हंकारान हांव पडुल्ल्या वेळार उठोवंक ती म्हाका आदार दिवं. म्हज्या ह्या सादानांत हांव एकसुरो न्हय, बगार तूं म्हजे सांगता सदां आसाय. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार. कंसय गाय म्हज्या काळजार. कुसार मेल्या जेजूचे. दावें तेसांव. जेजूचे आंग वस्तूर वोण करतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. आपणाचें म्हणलें जेजू कडेन कितेंच ना. आवयन वळुल्लें आंगलें सयत थीर जालां आनी शिपायांनी वांटून घेतलां.
ह्या औद्योगिक संसारांत मुनीस सड आनी सड वस्तूंची आशा करता. जेजून परत परत संसारी वस्तूंची आशा सांडूंक उलो दिला. बापासो मोग मात्र पुरो म्हणटा. मागणे मोगळा जेजू, ह्या संसारी वस्तूंक हांव कितलो आशेतां. स्वार्थान हांव म्हज्यो वस्तू हेरां कडेन वांटोवन घेवंक तयार ना. हेरांची ग्रेस्तकाय पळोवन म्हाका मसूर जाता आनी तांकां वायट आशेता. दुर्बळकायेक एक अर्थ आसा म्हूण तूं आमकां शिकयताय. म्हज्या जिवनाक गस पडटा तितले मात्र हांवें म्हजे लागीं दवरून उरले वांटोवन घेवंक कृपा दी. सुम्या काकू तामची कर. सुम्या काकू तामची कर. सदैव माये मागता उपकार, कंसय गाय मुझ्या काळजार कुरसार मेल्या जेजूचे. इकरावें स्तेसांव जेजूक कुरसार केळायतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव ये सुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुरसा वरवीं सोडयलाय सगळो संसार. जेजूचे हात पांय वोण कुरसाक खिळायले. पूण जेजू सकल्या ताच्या 33 वर्सांचे जिणेंत ताच्या मिसावाक खिळयले परी आसलो. सबार पौटी म्हजें काम करच्या बदलाक हेरांक कुरसावंक म्हाका संतोश जाता. कोणी एकलो सुकोन पडल्यार हांव तेंच वोट करतां आनी तें परगट करच्याक म्हजें वोटपण दाखयता. मागणे मोगळा जेजू, हेरांचे कळवळे हांवें सोमसाशे कर. म्हज्या पेल्याचे नांव हांवें किदिंगस पाड करिनाशे म्हाका राख. म्हज्या मिसावांत हांवें उर्बेन आनी चतुरायेन वावरिशें कर. म्हजें मिसांव म्हाका एक दादुसकायाचें देणें जावं दी. सोम्या काकू तामची कर. सोम्या काकू तामची कर. सदैव माये मागता उपकार, कंसय गाय म्हज्या काळजार कुसार मेल्या जेजूचे. बारावें स्तेसांव जेजू कुरसार प्राण करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुरसा वरवीं सोडयलाय सगळो संसार. सासवासो खण दर्नीन पडल्या करीत फळ दिवंक शकना. आज ह्या उतरांचो अर्थ आमकां समजता. ताणें मरून आमकां जीव लाबयला. संवसारी दिश्टीन आमी जेजूक पळयल्यार सगळोच सलवणेन दर्नीक शेवटायल्लो मुनीस, पूण बापाक मानवाल्ली दुलोब शेळी, सुरविल्ल्या मनशाच्या पातकाक बली जाल्लो नवो मुनीस, तरी तो संपूर्ण मुनीस जालो. मागणे मोगळा जेजू, तुज्या मोरणा सारके मरण म्हजें जावचें ना. हांव म्हाकाच तुका समर्पिता. म्हजी खुशी, ज्ञान, सर म्हजी अभिप्राय हांव तुजे मुखार दवरतां. म्हजें म्हणलें कांयच पाटी दवरिनासतना म्हज्या सगळ्या काळजान आनी मोनान तुज्या राजा खातीर वावरूंक हांव निशेव करतां. आनी सां पावलां सांगता म्हणटा, न्हय हांव जियेतां, बगार क्रिस्तस म्हजे थंय जियेता. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, कंसय गाय म्हज्या काळजार कुसार मेल्या जेजूचे. 13 स्तेसांव जेजूची कूड ताच्या मायेच्या हातान दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुरसा वरवीं सोडयलाय सगळो संसार. आवयच्या हातांत तरणाटो पूत निर्जीव. सैंबा प्रमाणे सांगचे जाल्यार पुतान आपले आवयक मातयेक पावचे सहज, पूण देवाचे कुशेक खालती मान घालूंक म्हाताऱ्या आवय बापायन तरणाट्या भुरग्यांचे मरण बाबार्थाच्या दोळ्यांनी देखूंक मरी आमकां आज शिकयता. मागणे मोगळी माये, हेरांच्या दुकांत भागीदार जावंक आमकां शिकय. मरण आमच्या घरांत आयल्या वेळार बावर्ताच्या दोळ्यांनी ते देखीशे, बापाचे खुशे कल्तीमान घालिशे आमकां आदार दी. आनी शेकी आमच्याच मरणाक आमी तयार रावाशे आमकां कृपा दी.
सोमिया काकूत आमची कर सोमिया काकूत आमची कर सदैव माये मागता उपकार कंसई गाई मुझा काळजार कुरसार मेल्ल्या जेजूचे चौदावें स्तेसांव जेजूजी कूड निके पितात आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता कित्याक तुवें तुज्या भगवंत कुरसा वरवीं सोडयला जगलो संवसार जेजूचे मरण ताका पातयेल्या सबारांक एक व्हड दखो जालो जेजूचे मरण ताका पातयेल्यांक बावार्त घट करूंक आदार दिता जेजूक मोरूंक पिलात कारण न्हय बगार ह्या संवसारी आयिल्लो हरेकलो मनीस जेजून आपल्या मरणा वरवीं पातकाचेर आनी मरणाचेर जैत वेले मागणे मोगळा सोमिया मोरणाक बाली जावन आदांच्या भुरग्यांच्या पातकासो आनी मोरणाचो परिणाम तुवें भोगलोय आमच्या पवित्र स्नानांत तुज्या मोरणांत आनी पुनर्जीवनपणांत आमी वांटेली जाल्या आमच्या पाटल्या जीवनाक आमी सदांच मोराशें कर आनी नव्या जीवनाक सदांच उटाशें कर सोमिया काकूत आमची कर सोमिया काकूत आमची कर सदैव माये मागता उपकार कंसई गाये मुझ्या काळजार कुसार मेल्ल्या जेजूचे निमाणे प्रार्थना मोगळा सोमिया तुजे कष्ट मरण आमी नियाळ्ळें कुरसार उबारल्या तुका आराधन केलें भुंयतावन उबारल्या वेळी सर्वांक हांव मुजेशी व्हरतां म्हळें तुवें ती तुजी बसावणी जारी जावं दी आमकां स्वार्थातावन पयस व्हड सरगार आमकां उबार आनी एक दीस तुज्या राजांत देवाच्या उजवेशी आमकां बसय थंयसर तूं जियेताय आनी रास करताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन